सारिका सारिका हो कोकिल बाई बघील ओपन असं भितर या सारिका सारिका पळ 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 हांव कसं हळला पळय अब्बा डब्बू घेऊन येला कसं स्पेशल घेऊन येला माई केद्दा ಹೆಂಗ ತಕೊಂಡು ಡಬ್ಬು ವರ್ಚೋ ಆದಿತ್ಯ ಡಬ್ಬು घेऊन येला आधी सूर्य खंच दिकान उद्देल की कसं हळला माय डब्यान तू खाली डब्बू जेवण येईन ना माय मस्कीर जेव कर ना आम्ही लागी हे नी डब बडच मला मक नमगुचाक जायना कसं गो सारिका हांव प्रति वेळा डब्बू खाली हात म्हणलेच तुवे आज हांव घेऊन येयलाय तशी नाही माये केन्नाय तुम्ही खाली डब हडची ना माय वत्ताल मात्र बोर मरची ना माय वही कसं हळला माय तुम्ही सारिका आज मेगेल चल्ल्यार जाय दीस गो पंचरत्न हलवू केला हलव्या कोडोन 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 पड हाता रेट्टीना मेगेल आज दुखीन पड कश जल्ला म्हणून पंचरत्न हलवो मये मिगेल फेवरेट दीमे दी देवा डब्बू त्यात आणि दिव्य माय येते सप माय येते वीड माय येते पुरा हलवू दिवच्या वचका गो म्हाका कश जल्ला पडले हे खालू काढ भितर डब्बू काढ भितर दवरली ने कसं नाही असो आता मेगेल चल्ल्या खवाय म्हणास वे तो अमेरिका अस खाली व्हिडिओ कॉलर दाखयला वे आता तू काण खवायलाय पुरो जल्ला गो एक गड बैसता अय्यो बस सांगा माय तुका बैसा मम्मा मागीर कसं काय विशेष माये तुगेल पुत्ताक हांव विश केला म्हूण सांगा तागेल नावनार म्हाका हालवो खावचें मेळ्ळो जायत गो सारिका खंडीत सांगता हांव मेगेल चल्ल्या राती व्हिडिओ कॉल करता न्हू तो सारिकान तुका विश केला रे म्हूण सांगता आनी कसो गोसलाय मेगेल फागर मावाले सुन्नेले मावळेले सुन्नेल भावाल चाललो अमेरिका तुकून आयला के गो 6 महिने रजेर ते वच्चू का जाल्यारच पळय ताके गांठान सोडका म्हूण तांणी लेखला के गंटूच कसं माये गंटूचे ताक वय तो ओ घंटूच नाही गो गांठी म्हळ्यार घंटाच म्हळ्यार ब्रह्माल गांठी पडली कोण सोडचे म्हणून कळली माये कळलं झोक केला हांव तुका जोक वे हा वडना तू एक काय सांज सुमारार ना जोक एक करता न्हय आणि कसं गोस सारिका ताक कसं नमने चली जाय के गोस वे स्टाईल आशिली पटा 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 इंग्लिश उलयतली केसा कलर आनी करतली आणि सानी नाक के गो चिके मेच्योर आशिल जाव का के आणि तो 6 अयो कसं माये 6 अयो कसं माये 6 पॅक ऍप्स असं तागे लागी शाहरुख खाना वरी यो कसं गो सारिका 6 म्हळ्यार हांव दिग्गाय 6 फीट असतो त्या सांगता म्हाका तुगेले उडगसयल गो सारिका बारी छान चाललो कळवे भांगर दूर संबंध आशा पुरो जाल्यार आमी क्लोज आसा गो म्हाका गोत आशिल्ले जन भारी छान जन भारी लायक घरण्य गो सारिका खंच के उणी ना पळय आईल सुन्नेतांनी राणी शिपळून घेतात गो मॅट्रिमोनी बिझनेस दिसता ही हलवो घेऊन येयली हा वय वे माये असो चांग चेली मेळटली मॅट्रिमोनी सैटा गच्चसणू हंग घेऊन मग कर करतास छान चेली मेळत म्हळ्यार कसं गो सारिका तुगेले पयशे छान चेली आनी कोण आस तुका त्या घरा सून करका म्हणून म्हाका आशी गो ताजे खातीर तुगेला अम्माई कितले पटी फोन केले केदान पडयल्यार व्याप्ती प्रदेशದಿಂದ ಹೊರಗಿದ್ದಾರೆ म्हणून सांगतो गो खंय वचून बसतो गो तुगेला अम्मा आम्मू बिझी आस माये ती काही की बदिने संग प्रोग्राम चमकलाय ते नेटवर्क मेळेश ना ती बिझी असता केद्दाय अम्मा मेळना तिले लायजल मिगेल अम्मा की सोयरीके विषय कळल्यारच पळय मिगेल जीव कत्तली चांग चेल्लो म्हणून या हंगा कैत कोरका कसं गो सारिका म्हणमण येतास काय ना माये म्हाका सध्या वर्डीक नक म्हूण लेखला माये आनी की 2 वर्स म्हाका काम करका म्हूण लेखला
कसं गो सारिका काम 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 म्हणता काम ते असं तुक वर्ष किती म्हणत असलाय पयर न तुका 30 भरलेलं वर्ष रक्ताला सांग 30 नाही मैं इट्स ओनली 30. 40 काय जायनी ना मैं मका तुम्ही कसं जा मक्का 30 वर्ष झाले 30 वर्ष झाले म्हणून टेन्शन घेता सती म्हणतो गो सारिका 30 वर्ष म्हणतात मग 2 चेडू हड्ड जलेन ती होतच की तुका आणि 25 वर्षानंतर चंदाय रब्बना 30 मला मागीर मागीर मला रस पड्या पिल्ले पेंडीशी जाता 30 नंतर पिल्ले पेंडीशी जात चंदाय पुरा वत्ता चिके मना वरी कसं माये तू खंच काला रस आजकाली डायट फास्टिंग एक्सरसाइज योगा मेडिटेशन ते कॉस्मेटिक्स पूरा लावून 16 वर्ष चेल्ली करतात 60 वर्ष म्हणतात तुका रानू मंडन होत ना तुका ते सलमान खान आपल्याला हिमेश रेशमान तिका एक लाय फेमस सिंगर करणे में इतली मेकअप करून स्टेजर आणि वे तिका कशी दिसतशील ती दिसतली त्या सोडे गो तू हा तुगेल विषयावर न उलयतस तिगेल कसला आमक विषय कसं माये आजकाल दुड्डू लाईफस्टाईल पूरा मेंटेन करू जाता ह्या चेडवाला उरलेल्या बरकत ना बा मालगड्याला उतरा मॉल ताज्या पुढे ना नाही गो सारिका तुका मत फडी कोण घ्या म्हणून काय सांगेन एक पटी चाललेल्या उरलेल्या कसं जत गो तुका 2 वर्षानंतर जर 2 वर्षानंतर चालू पडे भंगार ताके काय चेड जायनी मोत येदू जत्तल वाडी जातात मोत मुरीतले येतात का ही एक मुगेल फाटी मागशी लागला बेताळशी येऊन उठान वच्ची काय दिसना आणि के सोयरिके विषयी उलयतस पळे सारिका आलोचन करी नाही एक सांग तू मका तुझ्या विंगड पळून दवरला जाल्यार सांग हांव तांकां विंगड पळोवची सांगता नाही जाल्यार ह्या चालले एक पटी मेळ तू तुका कळत न्हू कशी म्हणून हा जायत मैं कसा म्हणून आलोचन करना तुका मागीर सांगता म्हाका एक कॉलच माय येता कॉल कसो गो सारिका कॉल आज शनिवार न्हू शनिवार रज न्हू तुका सोयरिके विषय उरलेल म्हण न्हू म्हाका दौंडाच्या पळयतास तू तशी नाही माये आज शनिवार वय जाल्यार म्हाका क्लायंट कॉल आसा आणि तू तवळी हलू हळल म्हणाल ना माय 4 दिना दिवचास म्हणाल ना माय ते नेवत ना माय ते 4 दिना होऊन दियात केतना 4 दिस जन्म मागीर दित बाय वही गो म्हाका हलवू दिव का ते शांती मेळते विण येते पुरा वच्चू का विसरली पण तुगेले सोयरिके विषयारी हांव हे बाट सरतली पण आणि विसर नाका हांव सांगील विषय गांडी म्हणून बैसू नाका वर्ष 30 जल्ले येत गो सारिका विसर नाका नी वर्ष 30 जल्ले उगास अयो ಈ ನೈಲಾರ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ 30 सोडी 40 वर्ष बायल मनीस जाल्ले हांव अब्बा इतके गवणक जाल्यार पूर जल म्हाका आनी हांव आजी दोन अनासीन घेवका की म्हणून हिणेक सोयरिके विशय मत्ते घाल न्हू मत्ते दूख सुरजल म्हाका